Everyone, welcome back to my channel. आनी पळय, हय हय, शोंटू आतां हें करता, सकाळ सकाळ फुडें हें करता, कितें आमचें सुरसुरी पेटोवपाक सोदता पिशें. आगो ती दिसची ना, ती दिसची ना शोंटू, दिसची ना ती आतां ना दिसना. आनी कितें कितें आसा पळोवया. उरला गो त्या दिसाचें काय न्यू हाडलां तुवें? ओ किटकॅट बीन आसा मरे पळय. लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? कितें करता आतां हें घर? स्विमींग पूल हो. बरें आसा. सो आतां उठलेलें आनी आतां च्या पिवपाक वयता. हे बाय आमगेर येणें म्हाका आयज उठयलें. आयज मातशें म्हणजे लेट उठलें. आनी तूं कितल्यांक उठलेलें गो? तूं बेगीन उठ्ठा न्ही, कितल्यांक उठलेलें? 2,000 years later. सो आतां आमी मातशी भायर सरता, तुमकां दाखयता, I mean तुमकां सांगता मागीर खंय वयता ती. आतां सद्याक मातशी भायर सरता because Sony येयला. सोनीक आनी हितांशी खातीर वयता आमी. मातशें तेजें कितें इयर पियर्सिंग कितें करपाक जाय, सो तेका लागून थंय वयता. सो ते जे आमी पियर्सिंग करपाक गेल्ली ते ज्वेलरी बंद आशिल्लें म्हणून आमी हांगासर येयल्या शॉंटेल्या न्यू घरा. शॉंटेलें न्यू घर रे. अजून रेडी जावना. चलया. बुरशी. तुमचे घर, तुमचे घरूच जावना. हांवय हांवय कुय कुय आनी कितले दिसांनी तो? हांवय जावकूच ना. कुय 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 तरी. सो आतां जालें कितें काम करपा जाय तें सोनीचें. आतां आमी वयता घरा कडेन तेजें हें करपाक. या गो अभि, तुम्हारा अवतार पळय, तेजो अवतार पळय. राव राव राव, भायर आसा थंय. सो आतां ऑलमोस्ट सांज जाली म्हणून सोनी म्हणपाक लागलें कितें ओपन जालें आसतलें ज्वेलरी शॉप, म्हणून आमी थंय वयता पळय. सो चलो, आमी थंय या आतां. पावली आमी हांगासर, आतां वयता. जालें. बारीक न्ही ती पळय तेजे ना नाही, ह्या सायडीन मदीं आसा ती. ती तेका तेजेर पेकलो तो धांवपाना न्ही. खंयचे घालचे पडटा प्रेस गन शॉटान करून मेळपाना. हय, गन शॉट करचें पडटा. सो ही पळय, ही घेता शॉंट्याक. चल, आनी कितें पळयता. ती मातशें धरा, हें मातशें धरा. गया पीछे का स्क्रू अंदर है. स्क्रू अंदर है वो. हाँ. ते मग कितें कर अशें करताले म्हूण तेका आमी हें कर नाही, स्क्रू अंदर है. हाँ. पळय, दिसता ना स्ट्रॉंग न्ही तो? दुदू पिता न्ही. एक उसने एक तेणे शेणयलो आणि एक ते आमी काडले तेचे. जाय बाबा, राव राव राव. सो आतां आमचें जालें आनी आतां फायनली घरा वयता. कितल्यांक भायर सरली? 3ांक भायर सरलेली आनी आतां पावली कितल्यांक गो? हय, चलत वयता. चलया. सो फायनली घरा कडेन पावले आनी म्हाका दिसता ईश येयला पळय. ईशाली सायकल. ओ ईश, फोग लावपा येयला आयज परत. बरं मरे, पेडल मार. जाता मगो आतां चलोवपाक. हे पळय, आमी हांगासर येयल्या, म्हणजे हें तें आमचें घर थंय. अरे ए, चल आतां, चल राव, गाडी येता, राव. दीदी, ए दीदी, तू धाडटा आशिल्लो पळय, तूं सायकल चलयतालें. हय, पळय इश्ट जाता पशे, म्हणजे व्हडली सायकल आशिल्ली. हय, म्याव म्याव. आमकां रांदता, तो रांदता आनी ते तितून ते. इश बीन गेलो, आतां आमी बीन या मरे. गाडी येता पळय. सो आतां आमी वयता. पळय, घरा पावली. ही पळय, ही न्यू हाडल्या इशून आनी इशून हे तुवें हाडलेली तेन्ना आनी बाबान हाडल्या. गोली सोडा, गोली का गोटी रे? दोन्ही. तीच ती सोडा, ती अशी काडपाची. न्यू येयला म्हाका. कितरी मज्जा. पडले. तेच ते वयले तेजे ते. हा. मज्जा येता म्हाका ही फोडपाक. पयली ट्युटोरियल, ट्युटोरियल. सो अशी करपाची पळय. हितून गुळो आसता. गोटी. वाव. लेफ्ट हँड, लेफ्ट हँड. काडटा दी तुजो. फोड. गुड शॉट भैया. Cheers. पापा पळय च्या पिवपाक बसतलो बाबडो आनी हांगा सॉफ्ट ड्रिंक पिता. सोडा. सो तुमकां एक सांगता, ईशाचो कितें रे रिजल्ट आशिल्लो, नायन्थाक आशिल्लो आनी ताजो 91% येयले. सो congratulations thank you. To you. आनी टेंथाक सुद्दां असोच बाबा तूं अभ्यास कर. येस. आनी 90 100% घेवन यो. एक्सपेक्टेशन्स. मागीर तुका कितें गिफ्ट दितलें हांव, ओके? अभी मजा आएगा ना भिड़ो. सो आयच्या खातीर इतलेंच. तुमकां समज बरो दिसलो म्हजो vlog, then please do like, share, subscribe आनी कॉमेंट बीन करा. So till then, take care, bye bye. Bye म्हण रे. बाय, गुड नाईट.